प्रेज द लॉर्ड. अर्गा तुका सुमिया जेजो, उगडाप तुका सुमिया जेजो, महिमा तुका सुमिया जेजो, स्तुती तुका सुमिया जेजो. म्हजें नांव जेम्स, हांव देरेबेलतोन आयलां. देवाचें उतर सत, जिवें आनी क्रियात्मक. देवाच्या उतरांत जीव आसा म्हणल्याक साक्ष दिवंक हांव हांगासर साक्ष जावन उबो आसा. देवाचें उतर असो म्हणटा, भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, खुशेचें फळ ताचें दान. हे सभावार्थाक लागून म्हाका हें भुरग्याचें देणें म्हाका फावो केला. त्या धन्य देवाक हांव वर्गा दितां. तशेंच मार्च एप्रिलांत देवान आमचेर एक योजन घाल्लें. हें योजन घालतना खंडीत जावन आमच्या भावार्थाची परीक्षा जाता. त्या भावार्थांत आमी थीर रावन मुखार गेल्यार मुखार आमकां जैत खंडीत लाबून आसा. सो ह्या हाकाच लागून हांव साक्ष दिवंक हांगा उबो आयलां. मार्च एप्रिलांत हें योजन सुरू जातना म्हणल्यार भुरग्याचें देणें प्रस्तुतपणाचें टायम ताका सुरू जातना ताका मस्त कश्ट भोगिल्ले. कंटिन्यू 6 म्हयने म्हणले बरी ताका ओंक तें सगळी कंटिन्यू आसली. म्हणल्यार दिसाक 3-4 बोटी ताका ओंक आसताली. आनी मस्त नित्राण आनी अस्कत म्हणले बरी आसलें. आनी सगळ्यांत हांव न्हू एक नेगेटीव थॉट्स म्हणले बरी आयकूंक मेळटाले. तशें जावन आमचो भावार्थी थोडे फावटी दंडाळतालो. त्या टायमार म्हाका अचानक म्हणले बरी सोशल मिडियांतावन म्हाका म्हणल्यार इंस्टाग्राम म्हणले बरी तातूंत एक म्हाका एक कोटेशन मेळटा देवाच्या उतराचें. आनी तेंच कोटेशन म्हाका सगळो 8 म्हयनो म्हणले बरी भावार्थांत घट रावंक म्हाका तेंचो उतर म्हाका आदार दिता. आनी हें उतर जावन आसा हेब्रेवांक बरयल्लें 11 आवस्वर 11 ओळ 11. भावार्था वरवींच साराक गर्भेत जावची सकत मेळिल्ली, आवय जावची प्राय तिका उतरली, तरी आपणाक बसवण दिलो. देव विश्वासी म्हणून तिणें लेखलें. ह्याच भावार्थाक लागून मोरूंक लागीं पवल्ल्या मनशांतावन मळबावेल्या नेकेत्रा परी आनी दर्यावेळीचे रेवे बरी मेजूंक जायना तितली संतत उपजली. वय ह्याच भावार्थांत हांव रावल्ल्यान म्हाका हें भुरगें फावो जालें. कित्याक नेगेटीव थॉट्स आमकां मेळटाले जाल्यार हांव मिसेसाक कॉल करतना ते अशें म्हणटना हांव ताका एकच जाप दितलो, हें आमचें योजन न्ही, हें देवान फावो केल्लें. तर हें खंडीत आमकां फावो जातालें कसलीच अडकळ नासतना. तशें मागीर दुसरें कोटेशन जावन आसा इजाया 66:9. एके आवयचो कुसो हांवें उक्तो केल्या उपरांत तिका प्रसूत जावंक हांव दिना जायन गाय म्हणटा सर्वेस्पर. जल्म दिवंक लायतलो हांव कुसो दंपीन गाय म्हणटा तुजो देव. हें कोटेशन आसा. आनी एक कोटेशन म्हणलें सामुएलाचें 2 पत्र आवस्वर 7 ओळ 12. तुजे दीस बरोवन तुज्या पुर्वाचो जो विशय घेतलो तेन्ना तुज्या संततींतल्या तुज्या कुडींतलो उत्पन्न जातलें एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो. हें एक उतर जावन आसा. आनी एक उतर मेळिल्लें सामुएलाचें 1 पत्र आवस्वर 2 ओळ 21. सर्वेस्परान हन्नाची दया केली, ती गर्भेस्त जाली, तिणें तेगा पुतांक आनी 2 धुवांक जल्म दिलो. भुरगो सामुएल सर्वेस्परा मुखार वाडलो. हेय म्हाका प्रेरण दिलें. आनी एक जावन आसा निर्गमन 23:26. हय, तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आनी तांच्या पैकी कोणूच वांजडी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवको दितलो. आमी चिंतलें कितें तरी घडतलें अशें तशें म्हणून, कित्याक सगळे नेगेटीव थॉट्स म्हणटना भुरगीं अस्कत आसा ते आसा तशें आमकां मस्त नेगेटीव थॉट्स मेळटना हेय म्हाका मस्त प्रेरण दिलें. तशें म्हज्या मागण्याच्या टायमार हीं उतरां हांव रिपीट करत आसलो. तशेंच 11चें उतर जावन आसा उत्पत्ती 30:22. उपरांत देवान राहेल असो उगडास दवरलो. तिचे मागणें ताणें आयकलें. तिकाय भुरग्याची देणें फावो केलें. तिका एक पूत जल्मलो. तिणें ताका जुजे म्हणून नांव दिलें. सो ही म्हजी 6 उतरां हांवें 11 मार्चांत येदोळ मुसर हांव म्हणून तारलो आनी म्हज्या पत्नीक हांव देड दितालो. नेगेटीव कितें थॉट्स जाल्यार ते मोतीन घेयनाका. हेंच कित्याक हें बाग फावो केल्लें आमकां देवान. सो देवाचेर विश्वास दवर आनी आमकां खंडीत हें बाग आमकां फावो जातलें म्हणून हांवें ताका सांगतालो आनी ताका देड दितालो. तशें डिसेंबराच्या 23-24 ताका काली मुवमेंट नातलें म्हणून तशें भोगलें. तशें जावन तें चॅकअपा वेतना 24 चॅकअपा वेतना डॉक्टरान म्हणलें BP हाय आसा म्हणून. तशें BP हाय आसले लागून 25 एडमीट करूंक पडलें. डॉक्टरान सांगलें आनी वेट करूंक जायना, तशें आमी हें करीचें ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. तशें 25 राती 9 वरार
ऑपरेशन करून ताणें एका बाळकाक प्रसूत जाली आनी कंडी जावन भुरगें बऱ्या तरान आहलें, कांय अस्क जावन कितेंच नासतना बऱ्या तरान जल्म दिल्लो आनी विदीन 5 दिसांनी डिस्चार्ज केलें आस्पत्रेंत. कित्याक डॉक्टरान सांगलें 10 दीस मुजर इन्क्युबेटरान दवरिचें पडटालें, पूण आमी 5 दिसां भितर जानेवारीचे 1 तारीख आमी घरा येवन पावल्या. सो इतले ह्या उतराचेर सगळो हांव कामार आसल्यार ह्या उतराचेर हांव भावार्थ दवरून सगळो म्हजो कॉन्ट्रॅक्ट हांवें काडलो आनी म्हज्या पत्नीक ह्या उतराचेर हांवें भावार्थ दिलो आनी बऱ्या रितीन हें बाळ आमकां फोव केल्ल्याक हांव धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, गळाप तुका जेजू.